सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामर्था परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सोमिया मार्काचो शुभ वर्तमान आवस्वर 12:28-34 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 12 and verses 28 to 34. वर्तोपदेश. शास्त्रामदलेकलो जेजू साधुसेवा लागीं करतलो त्या तर्काक कान दिवन आसलो. जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सर्व उपदेशां भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली, पयलो उपदेश हो, आयक तूं इस्रायला सरस्पर आमचो देव, तो एकलोच धनी, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळे तुजे सक्तीन सरस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो हो, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हांचे प्रास वर्तोपदेश दुसरो ना. तो उलतो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री सारकें सांगलें तुवें, देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना. हें सत. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळे सक्तेन ताचो मोग करचो आनी आपणा बरीच पेल्याचो मोग करचो. हें सर्व होम भेटवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्याकी वर्तें. ताची जाणतिकायेची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें, देवाच्या राजांतावन तूं चड पयस नाय. उपरांत कोणेंच ताका खंयचें सवाल करूंक धैर्य घेवंक ना. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता देवाच्या राजांतावन तूं चड पयस नाय. देवाच्या राजांतावन आमी कितलीं पयस आसा म्हळ्यार समजूंक जेसुशें येयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, तुमी पळयलें भयणीन दिप्तीन हांगा वासाप वचलें. तुजो पती थंयसर हेज्या हॉस्पिटलांत ICUंत आसा, पूण ही भयण हांगा जेजूच्या पांयां तळा आसा. आज मात्रणी आदल्या हप्त्यान ती शुक्रारा, ताच्या पयलेच्या हप्त्यान ती शुक्रारा. मात्रणी थंयसरी हांव गेल्ल्या वेळार हांवें पळयलां, तो ICUंत आसा, पूण दिप्ती जेजूच्या पांयां तळा आसा, मागोनूच आसा. म्हजो जेजू ताका बरो करतलो. ताच्या तोंडान तो आयकल्लें उतर हांवें, म्हजो जेजू ताका बरो करतलो. धाकट्यारांनी या आनी कोणी कितें सांगलें रे, हांवें ताच्या तोंडार शांती पळयलें, समाधान पळयलें, संतोश पळयलो, उल्हास पळयलो आनी म्हणालें म्हजो जेजू ताका बरो करतलो. ताच्या कुटुंबाच्यांनी इनडायरेक्टली ताका डिस्करेज केल्लें, म्हाका खबर आसा. आनी कोणें सांगूनी अशें तशें म्हणून ताज्या मतींत इल्लें नेगेटीव आयकूंक ताका केल्लें, तरी ताज्या मनांत एकच आसलें, म्हजो जेजू ताका बरो करतलो. आज भाव भयणीन असलो भावार्थ, असले पातयेनी, असलो विश्वास तुका आसा गी म्हळें सवाल. म्हाका आसा गी, आमकां आसा गी म्हळें सवाल. आसाचें जाल्यार आतां जेजू थंय ताका तितलो भावार्थ आसा जाल्यार कारण कितें? तें जेजूक लागशिल्ल्यान वळखालां. ताका वळखुया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची गावी. ताका वळखुया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची. आज देवाचो तुवें आनी हांवें खरेंच मोग करीत जाल्यार देवाक आमी वळखता गी म्हणलें सवाल. आनी खरेंच तूं आनी हांव आमी देवाक वळखता जाल्यार आमी त्या देवाक मुखार दवरता न्हय आनी कोणाक. काल दनपारां हांव एका भयणीक मेळ्ळो. उलयताना ती म्हणाली, हांव काम करताना म्हज्या सांगाता काम करतलें हांव बायबलांतल्यो काणयो सांगता म्हणाली. अब्रामा विशयांत, इसाका विशयांत, जाकोबा विशयांत आनी प्रवाद्या विशयांत. हांवें काणयो सांगून कांय जायना बाय. अब्रामा विशयांत काणयो सांगच्यो न्ही हांवें तुवें.
इसाका विशयन काणी सांगच्यो न्ही. अब्राहमाक कोणाची वळख आसली. अब्राहम कोणाक वळखालो, कोणाक विश्वासी रावलो, कोणाक आयकलो. हें गरजेचें. मागीर थोडे देवाचे उतार सांगता सांगतना वयनी गी फादर ही समजून तांकां कित्याक ना म्हणले. ह्याच प्रमाणे देवाचे उतार अब्राहम देवाक वळखले बरी, इसाक देवाक वळखले बरी, जाकोब देवाक वळखले बरी, हर एक प्रवादी देवाक वळखले बरी, सांत देवाक वळखले बरी, सांतिनो देवाक वळखले बरी, देवाचो हर एक सेवाक देवाक वळखले बरी. आमी कित्याक वळखना, बदलाक आमी तांकां वळखूंक पळयता. सकाळी सकाळी एका भयणीन सांगलें, ती म्हजी मामी पोर हय म्हाका खबर आसली आदल्या हप्त्यांत. आनी एका भयणी सांगलें विकपी येयल्या म्हणून. ती सरली, मरण पावली. आनी ती म्हणटाली खंय हांव सुखान आसतना 3 वरां त्या भावाचें मागणें आयकतां, शिकोण आयकतां म्हणून. सुखान आसतना 3 वरां त्या भावाचें मागणें आयकतां. हांगा आपयल्याक ना ना म्हाका ताचें आयकूंक बरें जाता, म्हाका ताचें आयकूंक बरें जाता. आज हांगासर आमी पडल्या भाव म्हण चुकल्या, म्हाका ताचें आयकूंक बरें जाता, म्हाका हाचें आयकूंक बरें जाता. देखून आमी थोडे ताका आमी चिटकाल्या. आमी उलयता ताजे विशयांत, आमी कितें करता ताच्या विशयांत, कितें दिता ताका, कितें ताजें काम करूंक केन्ना तर आमी ताका वळखता न्ही देवाक. हांगासर आमी चुकता आनी आमी होगडयता भाव भयणीन. आज तुमकां आयकूंक मेळटलें. खंयच्या सेवाकांक वळखून आमकां बरें जायना. कोणाक वळखल्यार बरें जाता. ताका वळखाचे भाव भयणीन, ताका सोदीचे, ताका लागीं सराचे, ताका चिटकाचे, ताजो गरो मोकरीचे. वडोली भावान हांगा देवाचें उतर दितना एक ल्हानसो बेजार करनाकात म्हणून तुमकां एक इशारो दिलो. फादर झेरीची ग्रेस काय पळयतना आमकां कांय तसली ग्रेस काय आसली आमकां कोणी येत ना आसल्या. भाव भयण म्हजी ग्रेस काय हे न्ही, वो जागोनी बिल्डिंगांनी पुराय ट्रस्टाच्या नांवार आसात. सगळ्या ट्रस्टाच्या नांवार आसा. म्हजी ग्रेस काय ती सर्गींची, देवान दिल्ली ती जाणून माहीत, ती म्हजी ग्रेस काय. म्हजो भावार्थ म्हजी ग्रेस काय, म्हजी चिरो काय म्हजी ग्रेस काय, म्हजी उर्बा म्हजी ग्रेस काय, म्हजी धाजूस काय म्हजी ग्रेस काय, म्हजी थान, म्हजी भूक ती आत्मीक तान भूक म्हजी ग्रेस काय. न्हय हें सकट तुमच्या खातीर. आतां हांगा तान आमी ह्या मैदानार आतां स्टेज आसा थंय हांवें तुमकां उतर दिल्यार कशें बघता तुमी सांगा. कशें बघता. तुमकां उबें रावून दिता वतांत. मायकी नाका, फॅनाय नाकात, एसी नाका, बसूंक नाका. कशें जायत, कशें जायत. थंय आयकूंक खुशी व्हरतात की हांगा आयकूंक खुशी व्हरतात. कित्याक थंय वत तापता आयकूंक सोडिना. वय मग थंय गाडयेचो आवाज आयकता तुमकां आयकूंक सोडिना. वय मग थंय येणे तेन्ना पळयचें पडटा. थंय केन्ना बंद ना. वय मग साबारपणे आयकलां. म्हाका गरज ना खंयच्याची बिल्डिंगाची गरज ना. म्हाका खंयच्याय तुमकां पळय हें करीचें तें करीचें हें दिचें म्हणून म्हाका गरज ना. पूण ताजे खातीर हें पळय करता म्हणल्यार तुमकां समजायचें. ताका तुमी वळखोवच्या खातीर तुमी बऱ्यांतल्या बऱ्या जाग्यार येचे, बऱ्यांतल्या बऱ्या परिसरांत तुमी बसाचे, बऱ्यांतल्या बऱ्या तुमी कितें म्हणटात त्या परिस्थितींत त्या परिसरांत तुमकां कांयच उणें जायनासतना ती तान कान घेवन एवढं सांगलें न्ही भावान. त्या पास्टराची खबर. पास्टर कोण तो? हरियारा. तो जेवंक म्हूण गेल्लो न्ही, दोसे खावंक म्हूण गेल्लो. वय मग पूण खरें ताका उतार मेळटा ना दोसे. ते हांव तुमकां सांगता इतले म्हज्या 30 वर्सांच्या ह्या वर्सान कितले कडेन 5 कडेन उबारल्यार म्हाका खंयच्याचेर म्हाका म्हजे गमनी ना, म्हजो दोळय ना, म्हजी दिश्टी ना, म्हजे तेजेशन म्हाका कांय पडोवन वचूना. पूण हांव तूं पडोवन गेला. येजय आयकाजय आनी वळखाजय. कोणाक न्ही म्हाका. आमची वळख नासल्यार कांय फरक पडना. ताची वळख आनी ताची वळख जाल्यार आमी पडना. ताची वळख नासलेली आमी पडटा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकोव्या.
ओसेयाच्या बुकांत वचप 2 आनी ओळ 2:14 वयर कितें बरयलां पाताक रडप आनी नवें जिवीत. हांगा येवन देवाचें उतर आयकल्या उपरांत ताजे तावन पयस गेल्ल्या खातीर पाताक रडा. म्हजे तावन पयस गेल्ल्यांक पाताक रडची गरज ना. आनी तुमी कोण्या तावन पयस गेल्या पाताक रडची ताचे तावन तुमी पयस गेल्यात तर पाताक रडा. आनी हाज्या पयल्यान सांगलें रड रड पाताक तुजे रड फाटलें जिवे तुजे रड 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 पाताक तुजे रड फाटलें जिवे तुजे वायटा करून सदांच पार वायटा करून सदांच पार मुखास धरून सर्गी मुखास धरून सर्गी वाट. देखून पाताक रडोवंक आनी नवें जिवीत नवें जिवीत जोडूंक तुका आनी म्हाका आमकां उरलो. आनी पाताक रडनातलें नवें जिवीत खंडीत तुका म्हाका आमकां मेळना खंडीत मेळना. आमी आसल्या बरीच आसता पण वडोल भावान दाखलो दिलो की थोड्यांक तो भाव मेळटाना भायर मेळटाना तांणी उलोवचें पळयतना ती उर्बा पळयतना उमेद पळयतना तांचो भावार्थ पळयतना बरो संतोश जाता. तें नवें जिवीत नव्या जिवितांत आमी केन्नाय नवींत. आतां नवें म्हळ्यार कितें नवें म्हळ्यार कितें पळयतनाच कळटा वय फ्रेश फ्रेश नवें फ्रेश सगळें नवें पोरण्या तें गेलें सगळें आयचो दीस नवो वय आयच्या तुज्या तोंडार आयचो परजळ नवो वय तुजी दिश्ट तुजें काम तुजो उरूप तुजी उमेद तुजी उर्बा नवी नवी. देखून कितें म्हणटा ओसेया इस्रायला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून पयलें तुवें आनी आमी चिंता जाय देवा सरशी फाटी. इस्रायला देवा सरची तुज्या सरस्परा देवा सरशी फाटी. सभा जाणांक वो सरस्पर कोण म्हणल्याच कळीत ना कशें फाटी येतली. तांकां तांचे तांचे देवकण घेतल्यात तांणी सांगचेंच सोमा चिंचेंच सोमा वासलेंच सोमा म्हणल्या बरी. तुज्या सरस्परा देवा सरशी फाटी. हाजे पयलीं हांवें सांगलां तुमकां तो तुमकां आयसाया 55:6-7 तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा तो मेळटा तेन्ना ताका सोदा आनी कोटेपण सांडा आनी वाचती ओळ सर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोदा. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. खोटो मनीस आपली वाट सांडू आनी नश्टो मनीस आपली चिंतना सोडू. खरेंच तुवें तुज्या देवाक तूं वळखलाय तर सोदलाय तर तो तुका मेळ्ळा तर तुज्यो खोट्यो वाटो तूं सांडटाय तुज्या देवा खातीर ताज्या एकवटान रावच्या खातीर ताजो मोग आपणावच्या खातीर ताजी देणी तुवें जोडच्या खातीर सदांच तांणी कितें बसलां तें जिवीत तुवें आपणावच्या खातीर खंडीत जावन कितें देव दिता तें मनीस दिवंक शकना भाव खंडीत दिवंक शकना. तो खोटो मनीस आपल्यो खोट्यो वाटो सांडू आनी नश्टो मनीस आपली चिंतना सोडू. सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी पाटी येवं. सर्वेस्परान दया करचे खातीर ताचे सरशी पाटी येवं. म्हाका चोडे फावटी बघता कित्याक आमी जाय म्हणजे आतां तुमी सदांच थोडीं आसा शुक्रार शेनवार दोनूय दीस सोडिनासतना येतात थोडे खंय अप्रूप. सकाळीं एक भयण म्हाका मेळ्ळी फादर अशें 6 वर्सां पयलें तुमी आमच्या घरा भेट दिल्ली वय दिल्ली न्ही तुमी आमकां कुमोकी केल्ली म्हाका उडास ना न्ही मागीर कुमोक जायत्यांक केल्या पूण कुमोक केल्ल्या वरी म्हाका तुमी वळखल्या तातूंत कांय फायदो ना भाव भयण. ह्या फाटल्या 30 वर्सांनी तूं कोण कुमोक केल्ले कांय हजारांनी आसात पूण ते अंगनात. पण म्हाका कुमोक केल्लो आसा ताचे सांगात हांव घट्ट आसा निट्ट आसा फिट्ट आसा. कोण तो हेब्रांक बरयल्लें पत्र 9 13 आनी 5 सांगता न्ही तो म्हजो कुमोकदार म्हणटा देवाचें उतर. ऐका Hebrews chapter 13:5 उपरांत दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना. दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं. तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दादोशी जावंक शिका. देवानच म्हळां हांव तुमकां जाणचो ना हांव तुमकां सांडचो ना हांव तुमकां सोण घालचो ना सोन घालचो ना. देखून
खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया कितें म्हणया सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार सर्वेस पर म्हजो कुमोगदार. हांव दुसऱ्या फावटी गेल्ल्या वेळार म्हाका ती खबर दिली भयणीन लिजान आमच्या भाव प्रेमाक हांगा हाडच्या पयलें थंय दुबय 2 फावटी एडमीट जावन मागीर ते एर एम्बुलन्स हाडूंक तूं येदोळ 25 लाख खर्च जाला आनी हांगाच येदोळ आतां हांगा एडमीट जाल्या उपरांत पोरां मेळोंक येता पर्यंत आनी एक 7 लाखाचें बील जालां. तेजें काम पयलींचें गेलां आनी दुसऱ्या कामाक तो लागलो मात्र आनी परिस्थिती ताका आयल्या. जांबरो जायती खंत ताज्या मतींत आसा पण आमी ह्या भयणीक पळयता एक तिका ताका विश्वास आसा कितें वाचलें सरस पर म्हजो सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार कोणाकच हांव भियेवचो ना. ही चिंता तुका आनी म्हाका आमकां आसा आमी जायते फावटी जॉब आयुश्यांत आयकलां सकट आसलें देवान दिलें देवान व्हेलें ताजें नांव सदैव जावं वय मू आमी म्हणूंक तयार आसा एक ल्हानशी एक पिडा येताना इतली वर्सां भलायकी दिल्या म्हाका हांवें केन्नाय ताका अर्गां दिवंक ना आतां इल्ली पिडा आयली म्हाका हांव दुसरो सुरू कर इतली वर्सां ताणें राखलां आनी सांबाळ्ळां खंयच्या एका ल्हानशा अवघडा सांपडटाना आमी देवाक पुरता खंय गेले तुजे आंज देवदूत. तो नांव हार्दिक फुटबॉल प्लेयर कितें नांव ताजें एलिस कितें आसा नंबर 1 फुटबॉल प्लेयर सगळ्या वर्ल्डान ते जाला. ताका कॅन्सर पिडा आयल्या वेळार एकलें जालें तुका कितें ही जाय आसली पिडा सगळ्या नांव हार्दिक खेळगड्या तुका कितें हेजी आसली म्हणल्यार त्या ताणें एल्विसान सांगलें खंय सगळ्या संवसारांत हांव खेळोन म्हाका प्रशस्ती मेळटा कोणी म्हणून ती प्रशस्ती तुका कित्याक मेळ्ळा जे म्हणून कोणी म्हणूंक ना आतां ही पिडा आयल्या वेळार तुका कितें हेजी आसली म्हणटात गी समजो ना सुखान तशेंच पिड्यान तशेंच कोणाक विश्वासी रावचे गोवाक आनी बायलेक न्ही पयलें देवाक विश्वासी रावा पयलें देवाक विश्वासी रावा आनी ताका कितें येतलें तो जातलो तुजो कुमोगदार आनी ताचे पयलीं काय आसलें हांव तुका सणसो ना हांव तुमकां सोण घालचो ना हांव तुमकां सोण घालचो ना नास कितेंय जावं म्हजो संबंद देवा कडेन किंचित तुटोवंक नस किंचित तुटोवंक नस. आज आमी संवसारी संबंदांत घट रावंक पळयता ह्या संबंदांत आमी घट रावचे कित्याक म्हळ्यार त्या संबंदांत आमी उरतल्या सदां काळ आसतल्या देखून आतां पाटी आनी वास कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. कित्याक आमी पडटा कोणा विरोध अपराध देवा विरोध केल्ल्या अपराधा वरवीं आमी पडटा. देखून म्हणटा पडला हांव पातकाच्या कोंडा न्हिदला हांव अनितीच्या अंकारा पडला हांव पातकाच्या कोंडा न्हिदला हांव अनितीच्या अंकारा. खंय पडल्यात आतां उडास करा सोरो पिवन पडिल्ले जायते उडास येतात कोणयेंत पडुल्लो मार्गार पडुल्लो चाराण्येंत पडुल्लो आनी खंय कोणाच्या शेणांत पडुल्लो तुमच्या अपराधा वरवीं तुमी पडल्यात म्हणटा देवाचें उतर. देखून सबाळ काल तावन दोश्टी पिडा आनी कितें तुमकां बरी जायना जाल्यार आमच्या अपराधा वरवीं आमी पडल्या. सबार वर्सां तुमचें रीण आनी फारीक जायना जाल्यार आमच्या अपराधा वरवीं आमी पडल्या. सबार वर्सां आनी दुस्मान काय तुका दोस्ता जाल्यार आमच्या अपराधा वरवीं आमी पडल्या. आनी खंयचेंय जावं दी खंयची कंत गी बेजारा गी रारा गी निरासपण गी सलवणी गी ह्या खंयची वायट संवय गी आमच्या अपराधा वरवीं आमी पडल्या म्हणटा देवाचें उतर. देवा दूद सोंचे नाका पाताक रड आनी जिवीत जोड म्हूण देवाचें उतर दिता. देवाची पाटी आयल्यार जिवीत आसा भाव म्हयने हो रियकल्याक आसा. देखून वडल भावान न्हय केलें न्ही हांगा मात्र फातक्यांकी देव हांगा राखून आसा म्हणून उरले सेवाक पुराय जावं पुरो जायते सेवाक आसा तुमकां खाली संवसारांत जिवीत जोडचे खातीर वाट दाखोवन आसा. त्या भावाचें आयकोन कित्याक विकपी हेजे कित्याक मोराचे
त्या संतांच्या पांया तळ वचून वचून ते दोगांयनी हाड पडतना हांगा कित्याक भुरग्यांक जीवघात करीचे कित्याक समजना भाव भयणीनो. कित्याक सांग पावला बरी तुका आनी म्हाका आमकां भावार्थ जोडूंक जायना. जियेल्यार सोम्या सोज मेल्यार जियेता मरता तर हा कोणी सुरसुराचें म्हणना, कोणी कोडी काडची गरज ना, कोणी कितें दुरसोवची गरज ना. देखून आमच्या अपराधा वरवीं आमी पडल्या. सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस्प्रशी परतून येवन म्हणा कितें जाय तेंच घेया. देवा सशीं कितें तुमकां हाडटा, देवा सशीं कितें तुमकां आनी लागीं करता तेंच घेया. कोणा कोणाचें आयकोन आज भाव भयणीनो बरें दाखले दिले भावान. हाचे आयकोन ताचे आयकोन हांचे आयकोन तांचे आयकोन आज आमी देवाचो संबंध वगडायला. कोणाचे आयकनासतना आमी केवल आनी देवाचे उतारत आयकल्यार देवा सगळ्यांत आमचो संबंध जोडून हेरां सगळ्यांक देव कितें खुशी व्हरता तेंच त्याच रितीन आमी कितें गरज आसा तितलेंच उलयल्यार. आज आमी एकामेका मेळटना हें पुरो आमी देगेक दवरता आनी केवल संवसाराक मुखार हाडटा. हें जालें तें जालें अशें जालें तशें जालें हाची खबर ताची खबर हांची खबर तांची खबर देखून आमचो संबंध देवा कडेन तुटता. ताचे उतार आयका आनी फाटीं ह्या ताचे अशें म्हणटा देवाचे उतार. आनी सर्वेस्प्रशी परतून येवन म्हणा आमचो अपराध काडून उडय. ताचे कडेन काकळूच मागा. काकळू दाखोवची कोणें फोरकी कोणें एक म्हाका एक हांगा मागण्या येतल्यांचो एक व्हिडियो धाडला. एकलो बिस्प सांगता सर्गाक येवची वाट कुमसार म्हणून. सर्गाक वयची वाट कुमसार म्हणून. सर्गाक वयची वाट कुमसार म्हण खंय बरोवना. सर्गाक वयची वाट जेजू जो हांव चवदा आनी वळसो. जॉन 14:6 जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत. न्ही दुबय वचूंक हांवूच वाट सर्गा व्हरूंक. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. न्ही पळय न्ही जेजूक मुखार धरून जेजूक धन जिवन शिकोवच्या बदलाक मनशान केल्ले कायदे कानून रिती रिवाज सांगता. जुवांच्या पहिल्या पत्रां वचो 1:8-9 कितें सांगता आमचें थंय पाताक कसो ना म्हणटा जाल्यार आमी फोटी मारता मात न्ही आमी फोटकेरे मात्र न्ही आमचें थंय सत ना म्हण जालें म्हणटा देवाचे आयका. आमचे थंय पाताक ना म्हूण आमी म्हणून पाताक ना म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता तवळ आमचे थंय सत ना म्हण जालें बदलाक. पूण आमची पातकां आमी वळखो जाली. कोणा मुखार फादर मुखार हांव कुमसारा बसना भियेनाका. पूण आमची पातकां आमी वळखो जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत फादर जेरी नितीवंत देव देव गे हांव चिंतलें विश्वास नितीवंत फादर जेरी विश्वास नितीवंत देव आमची पातकां बुकसून आमकां कोटेपणांतली नितळ करतलो. देवा मुखार आमची पातकां वळखून जाल्यार आमचे अपराध देखून आतां आमी वसले आतां फाटीं येवन वास कितें वाचलें तुवें तुमचे अपराध आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा ताचो स्विकार कर म्हण कोणा कडेन आमी सांगूंक जाय. सरस बरा लागीं कोणातून आमी पयस गेल्या ताचे कडेन स्विकार कर. बैला बदला आमच्या वंटाच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता. साबार जाणांक येन तुका आनीक भेटयली जालें म्हणजे काल म्हणटा तूं तिरवो दिलो जालें म्हणून ना. देवाक जाय आमच्या वंटांची स्तुती. आमी वळख काडलें जायचें ताका आमी ताका स्विकार केल्लें जायचें आमी ताका सत मानलें जायचें आमी ताका महिमा दिल्लें जायचें आमी ताची सेवा केल्ली जायची आमी ताका परगट केल्लें जायचें. देखून तूं तुजो हांव मोग करता म्हणल्यार तातूं जायत्यान केलें. तुजो हांव मोग करता तुजी हांव स्तुती करता तुका हांव जे म्हणटा तुका मान दिता महिमा दिता नामान करता प्रणाम करता सेवा करता कालतो रावता तुका हांव स्वागत करता तुका परगट करता तुजो पाटलाव करता तुका स्विकार करता. संपूर्ण तरान समर्पीत जाय. फुडले उल्लेख केलो न्ही भावान आमकां थोडें उरपास ना म्हणल्यार देवाक वळखान येतले बरी आमी येवन बसता हांगा म्हणल्यार आमी हाका आयकोंक आयले आज
आतां हांव हांगा उलयता आनी थोडे म्हाका आयकतात थंयसर आमी चुकता भाव भयणीनो कोणाक आयकायचे ताका आमी ताका आयकता तो कितें सांगता म्हणून आमी न्ही आयकायचे आनी थोडा वेळ आमी खंयची स्तुती गी आमी खंयची सेवा गी या आमी विचारचे ते कितें आमचो भावार्थ गी ताका एक कितें अर्थ आसा ताका बैल नाकात ताका बलिदान नाका ताका कितें जाय तुज्या म्हणजे आमच्या वंठाची उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता ताका स्तुती जाय आयजाय 43:21 कितें म्हणटा इसायाच्या पुस्तकांत वचपार 40:3 कित्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां रसला जी परजा हांवें म्हजे पासत रसल्या म्हजे पासत रसली ती म्हजी स्तुती परगट करूं स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची रसनाराची देवा बापाची स्तुती सोडवंदाराची स्तुती करा देवा बापाची दुनिया देवाची स्तुती करा देवा बापाची आज केदनाय तूं तुज्या इतल्याक आसतना ताची स्तुती करनच राव काल्यांक सकाळां सांगत आसतना मात्र हालेलुया बापा हालेलुया जेजू हालेलुया पवित्रात्म्या हालेलुया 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 म्हणूनच राव जावं बापाक महिमा जावं पुताक महिमा जावं पवित्रात्म्या महिमा पयनार आसतना तुजी पयन जाल्ल्यान कळना तुका न्हिदन तूं जाग जाल्या वेळार पयलें इमिडिएटली तूं स्तुती कर परतून तुका कशी न्हीद पडटा म्हणून तुका कळ्ळें जाय म्हणजे वंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता मुखार असिरियाच्यान आमची सडवण करूंक जायना पळय न्ही आज हाचेर ताचेर हांचेर तांचेर बरोसो बावटपातीन विश्वास नाका हो म्हाका सोडयतलो तो म्हाका आदार दितलो तो म्हाका पावतलो ताच्यान असिरियाचेर म्हजी सडवण करूंक जायना घोड्यांचेर आमी आनीक सवार करची ना म्हळ्यार कितें घोड्याचेर सवार करचें म्हळ्यार आमच्या अहंकारान आमच्या गर्वान आमच्या सनवान म्हणल्या बरी आमी सवार करनासले हांव म्हजें म्हाका म्हणलें खंयचेय आमकां वायद्याक पडचें ना घोड्यांचेर आनी आमी सवार करचे ना आमच्या हातांनी केल्ले वस्तूक आमचो देव म्हूण सांगची ना आतां हाजो अर्थ कितें तुमी खंय मुर्ती करून दवरल्या म्हणून न्ही देवाक दिवचो स्थान देवाक दिवचो मान देवाक दिवचो वेळ देवाक दिवची स्तुती थोडे फावटी आमी आमचेच कामां मुखार दवरता आमची योजना मुखार दवरता आमचे बिझनस मुखार दवरता आमची तालंत आमची देणी मुखार दवरता आमच्या हातांनी केल्ली म्हळ्यार अर्थ तो ह्या दिसांनी परिशा जाली आतां परिशा जाल्या उपरांत रिजल्ट आयल्या उपरांत हो आमचेच मार्क्स आमी मुखार दवरता डिस्टिंक्शन म्हणून आनी तूं कितलें डिस्टिंक्शन मेळ्ळां तुका आनी म्हाका आमकां परतें क्रिस्टिना हांगा आयलें ताजी एग्जाम जाली दुसऱ्या 27 हांगा आयलां 2 दिसांचे रेतीरेक ताज्या आवयन म्हाका फोन केलो आनी म्हळें ती आवय इस्कालांत काम करता ती नाशिक आसतना इस्कालांत थंय ऑफिसान इन्चार्ज आसली आतां बेंगलोर एका इस्कालांत काम करता पूण तिणें म्हणलें कितें जाणान गे क्रिस्तिना जेजूक वळखलां पद ताचे वनी व्हरता संतोश म्हाका दुसरो ना तें शिकोवन दी शिकनासतना रावून दी मार्क्स येवन दी येनासतना रावून दी कितलें पास जालां कितलें आयल्यात म्हणलें गरजेचें न्ही तें जेजूक वळखून जेजूस अशें आयलां तो म्हाका संतोश म्हणाली आवय सोम्याच्या हातान पडा जे बाव आनी तसले भुरगीं बरें शिकतात मात्र न्ही शिकपाकच ध्यान दितात न्ही इश्टागतीक खंयच्या भुरग्यांक तुमी पळय शिकोवंक सोडलां भोवंक सोडलां ती शिकपाक ध्यान दितलीं इश्टागतीक ध्यान दितलीं मात्र भोवंक ध्यान दितलीं पूण देवाच्या हातांतलीं ती भायर पडटलीं देखून एक शिकोवन हांव आयकोनासलो तो सेवक म्हणटा पयलें जाणा जाय तुमच्या भुरग्यांचे इश्टां इश्टिण्यो कोण म्हणून तेन्ना तुमकां कळटलें तांचो फुडार कितें जातलो म्हणून तुमच्या भुरग्यांचे इश्ट इश्टिण्यो कोण म्हण पयलें जाणा जाया ना फुडें सांगलें 6 वर्सांच्या आत्ता भुरग्यांनी जुगात केला आतांच्या भुरग्यांक पळया न्ही
पयलींच्या भुरग्यां बरी तांचें तें घालतेपण आसा गे सदेपण आसा गे बळेपण आसा गे इल्ली लस इल्ली मरी केलें म्हणटा हांव मरी एकालें म्हणटात नाही पयलींच्या भुरग्यांक उलोवचें म्हळ्यार लस वैग मू कोणा मेळचें म्हळ्यार इल्ली भिरांत वैगी न्ही आतांचे आमकां नांवान आपयतात आमच्या हातांनी केल्ल्या वस्तूंक आमी आमचो देव म्हूण सांगची ना म्हळ्यार असं आमी कोणाक मुखार दवरून आमी जियेता कितें मुखार दवरून आमी जियेता हे संवसाराक गे संवसारांतल्या आमच्या गिरेस्कायक गे दुडवाक गे पदवेक गे अधिकाराक गे बिजनसाक गे ऑफिसाक गे ह्या तुज्या कुटुंबाक गे घोवाक गे बायलेक गे भुरग्यांक गे तर देव फाटीं उरता भाव भयणीन कोणाक तुवें मुखार दवरलाय देव फाटीं उरता पण हांगा म्हणटात सरस्वती पाटी आयल्या उपरांत आमच्या हातान केल्या वस्तूंक आमी देव म्हणून लेखची ना तुजे थंय अनाथांक दया लाभता तुजे थंय लाभता दया तुजे थंय अनाथांक लाभता आदार देखून जेसू म्हळ्यार हांव तुमकां अनाथ बरी जॉन्स वांजेल अवसर 14 आनी वळ 18 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना कोणाक देवाची खरी वळख जाल्यार तांकां निराश पडना तांकां हांव एकसूर पडना देखून आमी म्हणटा एकसूर हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका एकसूर हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना 30 वर्सां जावन म्हाका उपगोन म्हणली ना खंयचीच ना कोणी आसून दित येवन दित वचोन दित तांकां रावोंक नाका जाल्यार कांय फरक पडना म्हाका उक्त्यान सांगता हांव उपगोन म्हणली ते ना कित्याक तितून बरें कोण आसा जेजू म्हजे सांगाता सदांच जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पा जेजू म्हजे सांगाता सदांच जेजू म्हज्या गरजान म्हाका हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ असलो संबंध तुजो आसा गे देवा कडेन असली वळख तुका आसा गे देवाची असलो भावार्थ भरोसा पातीन विश्वास तुका लाभला गे म्हळ्यार सवाल तेला ते संवसाराक संबंध जाल्यार खंयच्याकच आमी गण्य करिना बाबा खंयच्याकच गण्य करिना कितें जावं दी सगळो संवसार हल्लोलो काल्लोलो जावं दी आतां फाल्यां 29 तारीख न्हू सगळ्या संवसारांत विज्ञाना म्हणटा की फाल्यां संवसार आखेर जाता फाल्यां संवसार नाश जाता म्हणून म्हाका कांय फरक पडना आजूच जाता ह्या घडये नाश जाल्यार फरक म्हाका पडना फाल्यां जावचें सूर्यग्रहणाकय फाल्यां जावचें सूर्यग्रहणा वरवीं कितेंय खंय तावन येवन म्हाका धरणीक आपटाता आनी सगळें हल्लोला कल्लोला जावन एप्रील एंडा भितर सगळें पुराय पोंद आसलें वयर येता की वयर आसलें उदका पोंदा येता म्हणलें पुराय येता खबरो जाल्यात पण म्हाका हाजे विशयान काही फरक ना पडना कित्याक आमकां वचूंक आसा खंय सकला न्ही वयर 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 जोरीच्या माथ्यार किर्लालें तो वयर वयर जोरीच्या माथ्यार किर्ला हें घुमटांचें पद हांगा कितलोय आवऱ्यो दी थंय पावतना किर्लाता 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 कितें कित्याक म्हळ्यार आज मनीस कूड सांबाळटा आतां हांगा येवन जेजूक वळखून जेजू एक पोटांत वचून कोणी जाल्यार खंयच्या प्रार्थी अंतरल्यार म्हाका भिरांत ना म्हाका एकालें दुख्खी ना म्हाका एकालें म्हणटात कंती ना कित्याक म्हळ्यार ती जेजूक वळखून कितें शाश्वीत तें तांणी सांबाळला कितें तो आत्मा उरलें पुराय गरजेचें न्ही भाव येता आनी वेता आज तुका पिडाल्यार फाल्यां येता खंडीत येता गाडी पोरणी जाल्ल्या बरी चड आनी चड सर्विसींग येता वय मू ब्रेक फेली जातात आनी कालें टायरां फ्लॅट जातात आनी पुराय खंय जामी जाता फाटल्यान मुखल्यान पुराय भोंवतणी गिटी पडटात पेंटी डल्ल जाता पुराय वायरांनी तुट्टात उंदीर येवन खातात सर्क्युलेशन सुकता करंट पास जायना
हांवें सांगचें एकलो भाव येवन केदाळ सांगता म्हाका हें तर मागण्यांत आसा साहेब ते कुडीक संबंद जाल्लें सोडू आनी आत्म्यांत घट्ट जावचें हांवें हय म्हाका हें म्हाका तें म्हाका वयता सकला मुसळ आसलें पुरे कुडचे हर एका विश्वाक कितें ना कितें कितें म्हाका दोसता आसा आसूं दी पण ते मुखार दवर नाका कोणा मुखार दवर सरस्परा मुखार दवर तुज्या हातांच्या खंयच्याच कृत्यांक मुखार दवरी नाका म्हणटा देवाचें उतार हांव तांचे अविश्वासपण पयस करून तांकां बरी करतलो अविश्वासपण येदोळ म्हणटा तुजें विश्वासपण आसलें तुज्या हातांच्या कृत्याचेर पूण आतां विश्वास तूं दवरताय देवाचेर तर तुजें कितें पयस करता सरस्पर देव अविश्वास तुजें अविश्वासपण कितें तुवें येदोळ पर्यंत दाखयलें तें हांव पयस करतलो तांकां बरी करतलो आनी हांव बरी करतलो आज म्हजो विश्वास कोणाचेर विश्वास तुजो दव सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हें तुजो नाजा आज तुजो विश्वास देवाचेर तर हाज्या पयलें कितें तुजो अविश्वास आसलो तो देव कितें करतलो पयस करतलो देखून हांवें कितले फावटी सांगलां पयलेंचें सोडा पयलें तूं कसो आसलो म्हणलें गरजेचें आनी आतां तूं कसो आसा म्हणलें गरजेचें आमी पयलें कितें जावन आसलें वय एका काळार देवाचें उतार सांगता तुमच्या पातका वरवीं वाचून काड एफेसकारां पयल्या पत्रां वचून 2 वळी 1 आनी 2 एका काळार तुमच्या पातका वरवीं तुमी तुमच्या अपराधांनी पातका वरवीं तुमी मेल्ल्यात एक काळार तुमी मेल्ल्यात तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन चलोन आसा आमी मेल्ल्या पूण आतां कुडींत पिडा आयली म्हणटाना आमी आत्म्यान मरोंक नज कूड मरोंक तयार जाल्या वण्णी आसून कूड मरोंक तयार जाल्या पूण आत्मो जीव जाला वडले भावान दाखले दिले न्ही खंय सरी ताणें माती घालूंक ना म्हणून वय न्ही गे वय की न्ही आनी आमी माती घालच्या कडेच वेता आमी माती घालच्या कडेन वेता आमी भाव भयणीन माती पडच्या कडेन धरणी खंय धरणी पोंदा वेता थंयच वेता वय की न्ही पळय कितें धरणी पोंदा वेता थंयसर आमी चड वेळ आमचो करचो चिंतून पळया केल्लें खंय वेता घाल्लें खंय वेता नाल्लें खंय वेता आडिल्लें खंय वेता फ्रिजांत आसलें मागीर खंय वेता दास्तान केल्लें खंय वेता खंय वेता आनी ताका घट्ट धरून रावल्या जें कितें तुजें सांगता उरता बाळटा सदांकाळ तुका सांगात दिता तें आमी धरूंक चुकता तें धरून रावा मोग शांती समाधान संतोश मागीर तुमकां कळटलें देवा सयत संबंद देवाचें तें सारकें आनी स्वरूप तुवें आपणायलां तर तो संबंद तुजो देवा कडेन केन्नाय सगळो दीस रात हर एक घडी म्हणल्यार बरी मुखार आयक सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो न्ही गे तूं देवाक समर्पीत जाल्यार देव तुजो मोग करता आनी देवान म्हजो मोग करचो म्हळ्यार ताजे वर्तें बेसांव आसा सांगा आतां तुमकां कोणूय तुमचो मोग करता म्हणटा तुमकां संतोश जाता तो म्हजो मोग करता वो म्हजो मोग करता म्हजो अंकल म्हजो मोग करता आंटी म्हजो मोग करता न्ही म्हजी मामी म्हजो मोग करता माम म्हजो अरे मोग करता म्हणटा इल्लो संतोश आसा म्हाका आधार मेळटा म्हाका कितें विचारल्यार मेळटा वय मू हांगा देवच तुजो मोग करता जाल्यार कोणाय कडेन विचारची गरज आसा देखून गोंयचे भाव म्हणटात जेजू तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता तुझे सवे आसा जेजू तो तुजो मोग करता जेजू म्हजो मोग करता जेजू म्हजो मोग करता म्हजे सवे आसा जेजू तो म्हजो मोग करता तांणी कोत्ता कोत्ता म्हणजे जेजू म्हजो मोग करता हांगा देवत म्हणटा हांव ताजो सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो देवा की काळीज आसा तुका मात्र न्ही ताजे काळीज मोगान बर काळजा ये जेजूच्या क्यांक बुजवणेच्या मोगान सगळें स्लासच्या आमकां सांडू नाका वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव जशें बापाचें काळीज तशें पुताचें काळीज आनी पवित्र आत्म्याचें काळीज कांयच फरक ना जसो बाप
तसो पूत तसो पवित्रात्मो. बापी तुजे सैम, पुती तुजे सैम, पवित्रात्मे तुजे सैम म्हळ्यार समान संपणान सगळ्या काळजान ताव हांव तुजो मोग करता म्हणटाना बाबा हो संतोश आमी आपणायचे. देखीक हांवें तेका तारकेले मोग केला म्हजो मोग बापान म्हजो मोग केला, मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग. पयलें तावन मोग केला आजून पळयान मोग. पयलें तावन मोग केला आजून पळयान मोग केला. मोग केला म्हजो मोग केला आजून म्हजो. देखून जायतीं कंतार हांवें काडल्यान तुजो जेजू मोग तुजो वर्णूंक सका. जेजू मोग तुजो वर्णूंक कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना. कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. जेजू मोग असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो. असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी. हांव इतलो देवाच्या मोगांत म्हळ्यार अनुभव केला गी म्हज्या कश्ट आकांता वेळार म्हाका मनशाच्या मोगाची गरज म्हण दिसना. त्यान सांगता तुमकां इल्लें बेजार जावंक पुरो. कोणेय म्हजो मोग करिना जाल्यार तुमी हर एकल्यान म्हजो द्वेश केल्यार कांयच फरक पडना. म्हजो मोग करतलो एकलो आसा. मोगा मोगा म्हज्या जेजू. आज भा भयण तसलो एक तुमकां हें आसा गे म्हणलें म्हळ्यार ती खात्री तुमकां आसा गी. कोणें सांडल्यार म्हजो जेजू म्हाका सांडिना. तो म्हजो मोग करता. आनी देव ती बासावणी दिता म्हाका न्ही तुमकां हर एकल्याक हर एकल्याक. आतां तुमी चिंता पुरो हाका हाजो एकलो असो मात गी देव तुका आनी म्हाका हांगा आसल्या आयकतले हर एकल्याक बासावणी हर एकल्याक. ताजे सजी फाटी आयल्यार ताका पयलो स्थान मान दिल्यार ताका वळखल्यार ताची स्तुती केल्यार ताजे खातीर जियेल्यार भाव भयणून आनी कितें नाका जाल्यार तुमकां सोडलां. तिका हांवें सांगलें न्ही गी हांव कोणाच्या मोगा फाटल्यान वचना. आनी म्हजो मोग करूंक येतल्यांक हांव लागीं येवंक दिना. थोड्यांनी आयल्यार म्हळ्यार संवसारी रितीन संवसारी रितीन सांगचें. कित्याक म्हळ्यार थोड्यांक तिका लागीं केल्यार तांकां इल्लें चड. हें कालच हांव ते भयणीक सांगतना अशें अशें नवीन नवीन आयल्या फादर आतां मागीर नांव सांगलें. नांव सांगता तें नांव म्हाका क्रिस्तांव नांवां बरीं बगूं ना दुसरेंच नांव. मागीर विचारलें मुस्लिमांचें ना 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 क्रिस्तांव म्हणालें. मागीर अशें उलयतना म्हज्या भयणी कडेन तूं उलयतना हांवें सांगलें कशें तूं जेजू तें म्हजी भयण तें म्हाका वळख नासल्यार ताजें नांव कितें आसूं दी तें भयण जेजूक वळखल्या उपरांत सक्कड एक सारकी म्हळ्यार जावं पुरो तुका तें कामागार हेल्पर आनी कोण तुका तुज्या हाता काल जावं पुरो तूं मालकीन आनी तें साकर साकर देवान तुजो आनी म्हजो आमचो मोग केल्यार आमी सक्कड न्ही गे. जॉनचें पयलें पत्र वचो 3 ओळी 1 आनी 2 सांगता न्ही गे. जॉन चॅप्टर 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 1 and 2. पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. हें गरजेचें. तुवें आनी हांवें हें हांव ताजो हांव कोणाचो तूं कोणाचें आमी कोणाची ताची. कितलो मोग ताणें आमचो केला आनी आमकां कितें म्हणून देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. हें भाग आसल्या पुरो तुका. आमी जेजूक वळखल्यार आमी देवाचीं भुरगीं. आमी भुरगीं देवाचीं आमी भुरगीं जेजूचीं आमी भुरगीं देवाचीं आमी भुरगीं. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्या. जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची. जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. आमी भुरगीं देवाचीं आमी भुरगीं जेजूचीं
आमी भुरगीं देवाची. देखून मुखार ऐका हांव तांचो मोग करतलो. कित्याक म्हजो राग तांचे वयलो पयस गेला. राग केदाळा, क्रोध केदाळा. हांव आनी तूं आमी देवातान पयस गेल्ल्या वेळार. रोमाकारां बरयल्या पत्रां वस्वर 1:18 ऐका. रोमन्स चॅप्टर 1:18. केदाळा देवाचो राग या क्रोध तुजेर या तुज्या कुटुंबाचेर देंवता सारकें ऐका. केदाळा पूण आपल्या खोटेपणावरवी तुज्या खोट्यापणावरवी सत परगट जायनातले बरी. तुका सत कळीत जायनातल्या बरी, परगट जायनातल्या बरी, आडवरतेल्या देव बिरांत नातलेल्या, देव बिरांत देवाची वळख नातलेल्यांक देव बिरांत ना, देवाचो मोग ना, देवाची वळख ना, देवाचो शियोंक तांकां वाटना. तसल्या कितें जाता मनशांच्या सर्व खोटेपणाचे देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवून आयलो. तुझ्या अपराधावरील तुम्ही पडलात म्हणून ओढायला मेकाले. तुझेर मुजेर आमचेर देवाचो क्रोध ना भिये नाका. मोग देवाचो मोग असताना रोग ना. देवाचो मोग तुझे थंय भरला तर तुझ्या काळजांत मनांत कुडींत आत्म्यांत चिंतनांत उतरांत भोगनांत तुझ्या सगळ्या जिवितांत रोग आयल्यार तो कुडीक मात येता. कुडीचो रोग आयल्यार वण्णी. हांवें सांगलें न्ही की रोग येतल्याक त्या बाबा आतां प्रेमाक पळयान दीस आनी रात तो देवाचो भुरगो म्हणून दीस आनी रात धाकटें धरलें, नर्सान धरलें, मेडिकल स्टाफ धरलें, कुटुंबाचें धरलें, सैरीन धरलीं, ताची इश्टा मंत्रां धरलीं, ताका वळखली सगळीं ताचे खातीर दीस आनी रात मागोवन आसात. मात्र न्ही लाखांनी खर्च जाता एक जीव वांचून ताच्या मार्फत ताच्या कुटुंबाक बायले भुरग्यांक कितें बरें जायचें म्हणून. आनी देवाचो मोग कोणी आपणाक ना. ती एक विकपी येतात आनी तक्षण गेली ह्या गळपास घेतात गेली. हांगा एक जीव वाचूंक लाखांनी आमी करता. हांव थंय खाली ह्या उंदरांक दिवचें इल्लें केल्यार गेलो न्ही गे. तरी तुज्या जिवाक मोल ना गे. खरेंच तूं देवाक वळखलाय तर तुजो जीव देवा खातीर, तुजो आत्म देवा खातीर तूं सांबाळताय. आनी देवाक वळखानातले पळय आपणाचो जीव होगडायतात. जेजूस म्हणूंक ना न्ही गे कोण आपणाचो तूं मोग करता, आपणाचो जीव पूण ताचे खातीर देवाच्या राजा खातीर तो जीव वाटयता. भाव ताचो मोग करूंक, ताचो मोग तुवें आपणायले, ताचो तूं मोग करताय तर खंयच्याक तुवें भिवची गरज ना. हांव इस्रायलाचेर दोवा परी पडटलो. तूं ताजो जाल्यार दो पडटलो न्ही. खरें काल कोणी म्हणलें बायच्या फाटल्या दिसांनी खंय कोरे पडल्यात न्हू. खरें अलिकल्लू कळ्ळें म्हण तुका. हेल स्टॉम्स खंय बरे पडल्यात. देवाक वळखानातल्या जाग्यार पडटात. देवा वळखल्या जाग्यार न्ही दो पडटा. दो एकदम मोव दो कळटा तुमकां. हिमा बरी तो पडल्यार तुका काय बादा कडेन अलिकल्लू खरें पडल्यार फातर पडल्या बरी तुज्या माथ्यार. म्हज्या भुरग्यांचेर हांव दोवा बरी पडटलो. साळका भाशेन तो फुलतलो. साळाक म्हळ्यार कितें. तावारे म्हळ्यार लोटस. ताच्या भोंवतणी कितें आसा, भितर कितें आसा. खेद आनी कुसाडाय गलीस मेळ्ळें वय मो. त्या मेळ्यांत तुजें परिसर सगळें मेळ्ळें जाल्यार, तुजी समाज सगळी मेळ्ळी जाल्यार, तुजें कुटुंब सगळें मेळ्ळें जाल्यार, तुजे इश्ट सगळें मेळ्ळें जाल्यार तांचे मदें तुका हांव एका साळका बरी साळका भाशेन तो फुलतलो. उरले केदांतच आसतले. ती उडास करा. तुमचे आदले इश्टीण खंय आसा आनी की आतां आमच्या बाबा अंड्रूचे इश्ट खंय आसात मी विचारला. ते आनी बाटली आनी ग्लास काडून येवन आसात जावं बरोबर. पूण तुका हांव साळका भाशेन तो फुलतलो. एकलो साधू संन्यासी तो बरें देवाचे उतर दिता. CNI हांगा आमच्या उत्तर भारतांत बरें घालां तेंचे साधूची ते ड्रेस आनी बरी लांब काड आसा. नित्यानंद स्वामी कितें नांव आहे. तो म्हणटा हांव BJP म्हणटा. हांव BJP म्हणटा. साळा खान येवन न्ही. ते BJP हांव BJP. तांची BJP म्हजी BJP म्हणटा तो. बायबल कान घेवन ते भारतीय जनता पार्टी दिस इज भारतीय जीजस पार्टी म्हणटा तो. दैराण ते भारतीय जनता पार्टी आणि म्हजी भारतीय. एकलो संन्यासी
कित्याक तुमकां सांगता म्हळ्यार साळका बरी तुका आनी म्हाका आमकां तो पळयतलो म्हळ्यार असो अर्थ तुजी परिस्थिती तुजो परिसर तुजे भोंवतणी सक्कड आसल्या बरी तासो न्ही तुका कांय फरक पडना बदलताय आतां म्हाका तो साळका बरी फुलयतना म्हजे कुटाम फुलताय म्हजे सैरीन तरी फुलता ते म्हजी इश्ट इश्टीन फुलता ते म्हणजे बरी आसली कोण ती केदांतच आसतात धाकल्याक पूण तुका तो एका साळका बरी आनी साळाक सकाळीं फुलता न्ही सांजेर भोंवता न्ही गे कितले दीस उरता सबार दीस उरता सबार दीस उरता तावार पळयला तुमी फुललें पळयलां ना तावार केरे वसात खंय कारकोळ एका साळका बरी तो पळयतलो आणि लेबानोनाच्या देवदारू कापरी तो फाळांक येतलो मात्र एवढी देवाक वळखल्या उपरांत तुजी पाळां रोमतली कसले देवदारुखाची पाळां रोंबल्या बरी तुज्या जिणेची पाळां देवांत रोमतली सतांत रोमतली मोगांत रोमतली नितींत रोमतली शांतींत रोमतली उजवाडांत रोमतली आत्म्यांत रोमतली देवाच्या काकुळतींत रोमतली देवाच्या शक्तींत रोमतली देवाच्या राजांती रोमतली कोलोसांकारांक बरयल्या पत्रां 2:6 आनी 7 तुज्या जिणेची पाळां तशी रोमतली कशी देवदारुका बरी 30 वर्सां पयलें ही पाळां रोमोंक सुरू जाल्लीं 30 वर्सां रोमोन आनी गुंडायकत गेल्यात वयर दिसानात भियेनाकात तुमकां थोड्यांक इल्ली रोमतात एका दिसाक एका हप्त्यान दिल्ली वयर दिसतात आनी एका म्हयन्या उपरांत ती सुकोवन वतात आनी रूख पडोवन वता आतां रोमचें म्हळ्यार कितें ऐका देवदार रुखा बरी तुजी पाळां रोमतली म्हळ्यार अर्थ वो कोलोसांकारांक बरयल्या पत्रां 2:6 आनी 7 क्रिस्त जेजू तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला तर ताचे सवे जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे शिकयलेल्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां ताचेर रोमोन दवरा देवदारा रुखा बरी पाळां रोमतले म्हळ्यार अर्थ वो भावार्थाची पाळां स्वताची पाळां नितीची पाळां मोगाची पाळां कुरपेची पाळां तुम्ही चिंता पळो आपशंत ही कुरपा वाडाना सडाना ही हाची पाळां रोंबाचे मोगाची पाळां कुरपेची पाळां स्वताची पाळां नितीची पाळां संतोषाची पाळां कितें जायचे रोंबाचे देवदारुखाची पाळां रोंबुल्या बरी रोंबाचे कोणातय जो आसा तसो हांव म्हणल्या जिविताच्या रुखा बरी जेजू ते म्हणजे बापा ते सरस्प्रा ते एपडी हे सतकळी जाल्या उपरांत हांव घट्ट निट्ट फिट्ट फॉर एकल्यान म्हाका मेसेज आय डोंट वॉन्ट रिलीजन आय ऑल्सो डोंट वॉन्ट रिलीजन आय वॉन्ट जीजस म्हाका धर्म नाका म्हाका जात नाका म्हाका संस्था नाका म्हाका समाज नाका म्हाका संवसार नाका म्हाका कितेंय नाका मनशान केल्लें म्हाका कोण जाय आय वॉन्ट जीजस कितले जाणां तुमी तूं म्हळ्यार ह्या भावार्थांत खात्री आसा तुमकां तुजो धर्म तूं सुद्दां दवरून काडून गे सायबा तुका धर्माक मेळ्ळा तो म्हाका नाका तो तुजी जाती म्हाका नाका आज भाव भयणीन धर्म जात भास कुळ्ळी आनी कालें संस्था समाज आनी कालें पयल्या पुर्वजांत देवून आयिल्ले म्हणून आमी घट्ट धरून रावले आनी चित्तून पर्यंत तुजी पाळां ताजें तें रोम आसून दीत जिणेची पाळां कितें वाचलें तें निमाणें आनी लेबानोनाच्या देवदारुका परी तो फाळांक येतलो नवे फांटे ताका फुटतले पाळां मातयेन गेल्या मात्र देखून तुजो रूख सुकला जाल्यार हांगा सुमार ते वांयग्याचे संशय लायिल्ले हांवें बऱ्यो जाल्यो व्हड जाता एक सुकोन आयली सुकोन येता तांकां मागीर कांय चिंतना काले लिंब्याचो रोस काडलो आनी ताका इल्लें विनेगर शिरको घालून उदकान करून परतून करून धंपले काण घाले खंय वाळे आसा म्हणून मागीर आनी खंय दुसरो सुकलो तिसरो सुकलो चवथो सुकलो मागीर पळयता काले भितर वाळे मात्र न्ही पाळां थंय वयल्या वरत मिरसांगी लायिल्ली थंय फाटल्यान सुकोन येताले थोडी कित्याक पाळां वयर वयरत वसूंक सोडिना वाळे रोमोंक पाळांनी सकला वचूंक सोडिना कोण वाळे टर्मायट म्हणटा आमी सभा जाणां कळीत ना तशें तुज्या भावार्थाची पाळां भितर वचूंक सोडिनात वाळय कोण वाळय तुजे इश्ट कोण वाळय तुजे सवय कोण वाळय तुजे मोबायल कोण वाळय तुजे बूक कोण वाळय तुजी सिरियलां कोण वाळय तुजी फिल्मां कोण वाळय तुज्यो भोंवड्यो आमी चिंता वाळे म्हळ्यार काली म्हज्या हाताक धरला पांयांक धरला म्हज्या कुडीक धरला निंगी ही वाळय
आमची भावार्थी जिणी वाडोवंक सोडिना. हे चड आनी चड वेळ तूं तुज्या सोम्या सोम्या आसा जाल्यार लेबनॉन देवदारा बरी उरका बरी तुजी पाळां रोमतली आनी कितें जातली. नवे फांटे ताका नवे फांटे नवे फांटे नवी उर्बा नवी जन्माही नो कितें म्हणटात नवे नवे दिसोन येता तुजे न्ही तेंत क्लास टिचरी बरी हें केल्लो तो पाठ परत परत केल्लो तो पाठ न्ही नवे फांटे येतले. ताका जैतून रुखाची सोबाय आसता. जैतून रुखाची सोबाय ऑलिव्ह ट्री केळदाळे 5वीत कीर्तन 120:8 दुसऱ्या वळीन सांगता तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवतणी जैतुनाच्या फांट्या सारकी म्हणून. आतांची भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी न्ही सुकल्ल्या रुखाच्या फांट्या सारकी. एकलें ताज्या कुडांत आनी एकलो ताज्या कुडांत कोणी मेजा भोंवतणी कोणी नात. ऐका ऐका तुझ्या घरा भितर तुजी पतीन फळादीक दाखवली सारकी. पोतीन फळादीक दाखवली सारकी. तुज्या मेजा भोंवती तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी. जैतून म्हळ्यार कितें ऑलिव्ह. आमच्या भारतांत जैतुनाचे काही रूख पळोवंक मेळना. तुमी हांगा इस्रायलाक गेल्यार युरोपाक गेल्यार सगळ्यान ते जैतुनाचे रूख. आनी हांगा पळय म्हज्या उजव्याक ते हॉलाच्या कुशीन आमी थोडे ते सायकस म्हणून लायल्यात थोडी झाडां. ती इल्ली हाज्या जैतुनाच्या रुखा बरी इल्ली 5वी आसतात. पूण जैतुनाचे रूख केदाळे 5वे तितली ताका पानांगी लागीं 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 पानांगी केदाळे पळयल्यार 5वी. पाळां रोमतात मात्र न्ही फांटे पडटात मात्र न्ही कितें जाता तुमचे कितें जैतुनाच्या ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली. पांटे पुडिल्ल्या उपरांत काली पांटे दिसानात. हांवें थोडे व्हिडिओ पळयल्यात थोडे तांची कृषी पळयल्यार पान हांव म्हणली ना पुरे फळूत एकूच एक पान दिसाना पुरे फळांत फळांत फळांत. हांगा तुज्या जिवितांत सगळे पानां पानांत जैतुनाची पानां फांटे दिसचे नात. जैतुनाचे फांटे पानां जैतून रुखाची सोबाय आसतली आनी लेबानोनाचो परमळ आसतलो. परमळ परमळ बरो दूप लेबानान आसो खंय जाणान कितें तुमी लेबानानांत मेळचो दूप आहा पळय तसलो परमळ खंयच्याय दुंपाक ना. देखून ताका हें दिलां लेबानानाचो. हांगा तुमी खंयच्या दुंपाच्या आंगडी वचून इसार तांकां कशें इसारतात कितें म्हणटात लाबान म्हणटात. लाबान म्हळ्यार कितें खरो दूप लाबान. इसोन तुमी खंयच्या त्या पळय विकतात न्ही पळय दूप कर्पुरांनी पळय विकतात ते वचून हें इसारल्या कर्पुरा कर्पुरात तांणी म्हणचे लाबान लाबान. पयलीं आमी हांगा हाडटले हांगा केरळांतून हाडयतले आमी. तो हांगा मेळनातलो आमच्या मंगळुरांत खंय तरी मेळ्ळ्यार हांगा मस्तू थंय 200 रुपया जाल्यार हांगा 300 रुपया काणी येता. तसलो परमळ एका दिसाचो न्ही एका दिसाचो न्ही लेबानोनाचो परमळ आसतलो. परमळ तुका आसतलो केदार तूं परमळीत परजळीत आहा जेजू परजळीत मागीर कितें मुखामळ तुजे कितलें परजळी सगळ्यांक ताची भोव परमळी. मुखामळ ताचे कितलें परजळी सगळ्यांक ताची. बेश्टें घालूं ना ते शब्द हांवें तशें. जेजू केदाळे परजळीत जेजू केदाळे परमळीत तो परमळ तुजें तें आसतलो म्हणटा देवाचें. आनी म्हजे सावळेक ती परतून वस्ती करतली ती परतून गोवाचें पीक म्हजे सावळेन ती वस्ती करतली. कीर्तन 90:1 कितें वाचता आमी वळी 1 आनी 2 कोण ती भागी सरस्वतीच्या सावळेंत कोण जी येता ती भागी म्हणटा देवाचें उतर. ऐका कीर्तन 90:1 वळी 1 आनी 2 जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेदाराचे सावळेंत वस्ती करता सर्वेस्पराच्या सावळेंत वस्ती करता हें गरजेचें. हांव खंय आसल्यार दुबय आसूं दी गांवांत आसूं दी अमेरिकांत आसूं दी ऑस्ट्रेलियांत आसूं दी आनी न्यूझिलंडांत आसूं दी गरजेचें न्ही हांव सर्वेस्पराच्या सावळेंत आसांगी म्हणलें गरजेचें. देखीन एका म्हज्या कंतरांत सांगलें जेजू तूं म्हजो गवळी जेजू तूं म्हजी सावळी जेजू तूं म्हजो गवळी जेजू तूं म्हजी सावळी अर्गा तूं होगळाप तुका
अर्गा तुका स्तुती तुका. सरस्वतीच्या सावळेंत वस्ती करतली. जेन्ना इस्रायल परजा इजिप्तात हांव अरण्यात पयन करतली ती सरस्वतीच्या सावळेंत वस्ती करतली. सरस्पर तांचेर एक सावळी घालता. पळया न्ही बाबा ह्या सावळेंत तूं हांव आनी आमी आसावंगी. ताच्या आश्रयाकाल आमी आसावंगी. ताच्या जतनेकाल आमी आसावंगी. पळय गी आमचे काल म्हणटा आमची शुअरिटी आमची सेक्युरिटी कोण? बँक बॅलन्स गी काम गी. सवा जाणांक काम सोडटात आनी दुसऱ्या कामाक ट्राय करतात. असल्या कामांत असल्यांक तर लाखांनी लोकां काडलां. ही आयटी म्हणल्यार पळय आयटीच्या लाखांनी तांचें काम होगडायलां आनी इट्ट जालां. इट्ट आयटी इट्ट. आतां थोडे शिकतात पोरके वाचलें ಕೊಬ್ಬರಿಗೆ ಎಷ್ಟು ರೂಪಾಯಿ ಆಗಿದೆ ಈಗ 56 ಕೈ आता विज्ञी हाका युगादीक 60 जातात खंय 63 इकून आयला दिसता. तरी आज इल्ले इजमॉल चड पडटले. फ्लेविन सांगलें 63 म्हणून. मागीर एक न्यूज वाचला हांवें पोपाळ इतलें उणें जालां रोग येवन पोपळाक बंपर प्रायस. आतां सगळ्यांक केळंबे कातन माडयो दवरल्यात केदाळा जावंक. तेदाळ सगळ्यांची पोपळां बंपर जाताना हांकां अर्द्याचे अर्धे मोल मेळचें ना. करसिल्लें मेळचें ना. कसली एक चिंता मनशाची. ते वेनिला घाल्लें थोड्या वर्सां आदीं. वेनिला मोल कितें किल्याक हजारांनी मोल सगळ्यांनी वेनिला केलें. मागीर मोल इतलें देंवलें की वेनिला वचून येनिल्ला जालें. आज भाव भयणीन असल्या पुरा वचनाकात. शेअर मार्केट म्हणून थोड्यांनी शहरांत घालें आनी पोरच्या शहरांतले घालें पुरा पाव जाला. पयलें शहर आसलो आतां पाव जाला. पाव वचून भोवशा कुट्टें जातालें गे म्हणून. कुट्टें तुमकां येता पयल्यांची कुट्टें. मागीर कुट्टें वचून कट्टी जातली. आज कितलोसो लोक पटोवन पडला बाबा. सरस्वतीच्या हातांत पडच्या बदला बिझनसांत शहरांत आनी खंयच्या बाबा हें सांगलें म्हणून तें गेलें आनी कितें कळलें फंड आसलें जातालें पोंड. देखून हे जवळ पर्यंत 30 वर्सां जावन जाल्यार रे हांवें खंयच्यान सांगचें तुमकां हांवें आमचे कामाक गरजे प्रमाणे देव हाडटलो दितलो म्हणलो देखूच बावट बरो खातीर विश्वास दवर हांव 30 वर्सां जावन आसा. खंयच्याय की हांगा दवरया फिक्सान दवरया तूं घालया हे 12 वर्सां पयलीं म्हज्या आवडीलाक हांवें सांगिल्लें थंय सकयल केलां हांवें. तूं इतलीं पुरो बिल्डिंगां थंय घाल्या इतलो जागो आनी पुरो काणगें पुरो केलां मुखार कितें देव दिता म्हणलें हांवें. कळ्ळें देव दिता म्हणून बसल्यार जायना. पयलें इल्लें दास्तान करून दवरिजे म्हणलो तें तूं दवर म्हळें हांवें ताका. कडक्क जाप दिली हांवें. देव दिता म्हणून बसल्यार जायना म्हणलो. तुका दिना जावं म्हाका दिता. हें पुरें काम जालां तशें कांय पुंजोवन जाल्लें न्ही. काम सुरू करतना गरजे प्रमाणे देवान दिवनूच पुरें काम जालां. कोणा कडेन येदोळ पर्यंत भीक मागोवन भीक मागचो ना. कित्याक म्हजो देव दुबळो न्ही. सगळी ग्रेस काय कोणाची. बंगार कोणाचें रुपये कोणाचें वजनां कोणाचें तुमच्या पॉकेटांत असले पयशे कोणाचे अमेरिकाचे डॉलर कोणाचे. गॉड इज ग्रेट म्हणून घालां थंय डॉलरार. आनी तुमी चिंतात पयशे मागल्यार मात कामां जातात म्हणून. हें केदींकच न्ही. कित्याक खंय तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हाका आदार. सगळीं आमची कामां जावनी कितल्या दुबळ्या धाकट्यांक गरजेवंतांक हात उखलून दिवंक आमकां देवान फावो केला. कांय दास्तान करून दवरूं न्ही. पूण आमी देवाक दिना जाल्यार बाबा आमी गरीब जाता. देवाक दिनासतना देवाचो वांटो आमी सेवाकांक दितले आमी गरीब जातले. हांव सेवाक ग्रेस्त जातलो. केदीं कसं हें करनाका. एक भयण हांव तुमकां उक्त्यान सांगता मागीर ताका हांवें आपूण सांगलें हांवें ताका. देवाचो वांटो देवाच्या कामाक म्हणून दी. तो वांटो करून देवाच्या सेवेंत आसल्या वांटो करून दिवंक वचनाका म्हळें. बरें जायना म्हळें. मागीर तेणें केदाळ रावयलें देवाचो वांटो देवाक दिवंक. आनी तुका खुशी आसता जाल्यार उरलो तुज्या खुशे प्रमाणे उदार प्रमाणे सेवाकांक कोणीय दियात कितलेंय दियात म्हाका पडून वचून.
आनी तें सांगल्या उपरांत तिणें सारकें समजून घेतल्या उपरांत मागीर तिका तुजें नवें घर ही जालें, भुरग्याक बरें हें जालें, विजाय जाली, बरें काम ही जालें, मात्र न्ही घोवाक दुसरी गाडी ही जाली. तुमचे मदें थोडीं आसात बेजार जाल्यार म्हाका बेजार जायना. देवाचो वांटो कितें आसा तो देवाच्या कामाक तेजे न्ही, देवाच्या सेवकांक. देवाच्या सेवकांक देवाचें काम करतलेत ते जावन तेता भिये नाकात. साबार जाणांक कळीत ना. हांगा स्टाफाच्यांक देवाचे उतार दितल्यांक हांगा कंप्लीट संपूर्ण सेवेंत आसल्यांक हांगा तो आदार देवतो दिता. दिवनूच आसा. थोड्यांक तुमकां हाजे विशयान कळीत ना. खेळ्ळ्या उपरांत तुमी वयगी आमकां कोणी सांगूंक ना. हर एका म्हयन्यांत 3 लाखा वयर केवळ सांबाळ हांगा आमी हांगा वावर करतल्यांक आनी सेवेंत आसल्यांक दिवन आसा. मात्र न्ही आनी जायत्यांक कोणाक पळय हांगा येवंक जायना तांकां हर एका म्हयन्याक खाली रेत्रे घेवच्या खातीर वेच्या खातीर दिवंत आसात. उरले तुमच्या कुशीन तुमी कितेंय करा तें तुमकां सोडिल्लें. कित्याक तोबिताच्या बुकांत वचवर 1 वळ सोतावन कितें बरें लायका देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवचें आमचें काम. तोबीत चॅप्टर 1:6. पूण हांव सगळ्या इस्रायेलान पाळूंक जाय त्या आदेशाक अनुसरून उत्सवाच्या समयार परत जेरुसलेमाक वेतलो. परत जेरुसलेमाक वेतलो. कित्याक वेतलो? शेतांतली प्रथम फळां, हिंडांतली प्रथम जनिता, गोरवांचो दशमांश आनी बकऱ्यांची कातरलेली पयली लो जेरुसलेमाक व्हरतलो. इकूंक व्हरनातलो. कित्याक व्हरतलो? हांव सगळें आरोनाच्या पुतांक याजकाच्या हातांत वेदी पासोत वेदीच्या सेवे पासोत. आनी वेदीची सेवा कितें हांगा दुंपोवची गी? वेदीची सेवा दुंपोवची गी? हांगा वेदी सोबोवची गी? हांगा वेदीची सेवा कितें? देवाच्या उतरा मुखांतर देवाची करी वळख दिवन देवा तें कितें सकड तुका आनी म्हाका आमकां राखोना सांबळें दाखोवन सुवार्ता. देखून तो मालाकीच्या बुकान सांगला सगळें देवाच्या मंदिराक येयचे आनी मंदिरांत सगळ्यांक सर रितीन बरेंपण जायचें म्हणटा. मालाकी चॅप्टर 3:8-11 ऐका. मनशान देवाक फसोवंक जाता कितें तरी पूण तुमी म्हाका फसोवंक सोदतात. तुमी विचारतात आमी तुका कशें फसोवंक सोदता? तुमच्या दशमांशांनी आनी दानांनी तुमी म्हाका फसोवंक सोदतात. तुमचेर शिराप पडला. वाच तुम्ही नाका बरें लांत कित्याक तुमी तुमचे सगळे राष्ट्र म्हाका फसोवंक सोदतात. तुमच्या शिरा पडला म्हणून नाका ताका बरें लांत तुवें वाचल्यान कांय उणें जायना भिये नाकात. देखून देवाचो तुमी खरो मोग करता सगळ्या काळजा म्हणून शकता आत्म्यान देवाचें देवाकच दिया. सेवाकांक दिवंक वचा नाकात. आनी कोणी इश्टांक दिवंक वचा नाकात. ह्या पिडेस्तांक देवा असो वांटो दिवंक वचा नाका. तुमचे त्याग तुमचो मोग तुमचो सॅक्रिफायस तो दुसऱ्या वांट्यानी तिसऱ्या वांट्यानी ह्या चवथ्या वांट्यानी उरलो पुरा वांटो जाल्यार ताका गळसिया. देखून हांवें सांगलें सेवाकाक तुमी मुखार दवरला न्ही देवाक. देखून देवाक कितें दिवचें आसलें सुकोनी म्हाका म्हणी दिनाकात. हांव तुमच्या शिरापान भागीदार जावंक आसा दिनाकात. कितें तुमी दिलां तें देवाच्या कामाक वसायचें सुवार्थेच्या कामाक आनी तातूंत कितें गरज आसा तातूंत इल्लें समजून घेया. आतां फाटी आनी वास एके दाखवाली परी ती फुलतली. त्या दाळा तुमी दाखवाली बरी फुलतल्यात. लेबानोनाच्या दाका सोऱ्या परी ती प्रसिद्ध जातली. खंयचो वायन प्रसिद्ध? लेबानोनाचो वायन प्रसिद्ध. एफ्राईमाक मुर्ती कडेन आनी कसलो संबंध आसा? देवाक वळखल्या पण खंयच्या रचने कडेन संबंध कित्याक? देवाक खऱ्यान इजा देवाक अब्रामाच्या देवाक इजाकाच्या देवाक जाकोबाच्या देवाक तूं खरेंच वळखा जाल्यार खंयच्या रचने सवय तुका असो संबंध नाका. म्हणजे संबंध म्हळ्यार देवा सवय आसा जाल्लो तो संबंध रचने कडेन नाका. सुन्या माजरा कडेन नाका. काल हांव थंय गेल्लो कॉन्टेस्ट हांगा आस्पत्रेक. थंय आमची पयली हांगा मागणी येतली एकली मेळ्ळी म्हाका क्रिस्तीन बाय. कित्याक बाय हांगा असो? माजार साबला फादर आनी गाय दाखयल्या म्हाका. माजार साबा नासतना आनीक पेटो सापताय घरान माजरान दवरलें तुवें.
पेट साबल्यार इंजेक्शनां कितली उणी काय माझा साबल्यार चड खंय ती म्हणटा म्हाका आनी इतली इंजेक्शनां कांय आपयलां आनी दाखयलें म्हाका गाय कोणाचें माजर आमचेंच घरचेंच खंय बांगडोय न केलो आसतात माजरां दिनासतना मागीर साबान आसतना रावताय तुमी आसा माजराक म्हाका दवरल्यार सुन्या माजराक म्हाका दवरल्यार अशें जाता मुर्त्या कडेन कित्याक म्हाका संबंद म्हणटा देवाचे आतां मुर्त्यो म्हळ्यार मनजा त्यो मुर्त्यो म्हणून न्ही खंय तांकां दवरचें थंयच दवरा उस्क्या दवरून तांची जीब लेवी नाकात आमच्या बरी युरोपान करल्या बरी आसा पळय एक खंयची वस्त तुका मुर्ती जाता एक जड तुका मुर्ती जाता एक मनजा तुका मुर्ती जाता एक सुकणें तुका मुर्ती जाता एक सुणें तुका मुर्ती जाता कित्याक चड वेळ आमी तांचें सांगता इल्लें आमी पळयचें भाव पळयचें जाय नाका म्हणून न्ही हाजे पयलीं हांवें तुमकां जायते फावटी आयकलां जाय कित्याक पृथ्वी हांवें सांगलां पयलो संबंद देवा कडेन दुसरो संबंद मनशां कडेन तिसरो संबंद रचने कडेन आसूंक जाय तेन्ना मात म्हणटात कितें आतां थंय बॅलन्स आसता हार्मनी म्हणटा आमी हार्मनी तुजें मन इश्टांत कित्याक म्हळ्यार तुजें मन देवा कडेन तुजें मन पेल्या कडेन तुजें मन देवान रचलें रचने कडेन कित्याक रचने संबंद देवा वरवीं चड आसूं नजो मनशां कडेन संबंद देवा वरवीं चड आसूं नजो दुसरो उपादीस दुसरोच उपादीस तो पयलो जावं नजो पोरेकल्यान म्हाका सांगलां म्हजे ह्या दिसांनी येतात एका पाद्र्यापान सांगचें पोरां येतात आनी म्हणून आनी ताणें सांगलां देवाक देगेन दवरा मनशापणा मुखार दवरा म्हणटा आनी स्टेटमेंट दिला म्हाका इतलो राग आयलो की हो हे दीस बेगीन पडटलो म्हणून आनी ताणें म्हजे अभिप्राय विचारल्या ह्या शिकोवणे विशयांत तुमचो अभिप्राय कितें डिलीट करून सोडलें आनी ब्लॉक करून सोडलें ताका नॉट डिविनिटी ह्युमॅनिटी कळ्ळें ह्युमॅनिटी तुजें थंय येता नांव जोडूंक न्ही ह्युमॅनिटी डिविनिटी आसलें ह्युमॅनिटी आपशेंत येता मदर तेरेसाक आयिल्ल्या बरी बऱ्या मनशाक आयिल्ल्या बरी जेजूक आयिल्ल्या बरी जेजूची ह्युमॅनिटी कित्याक पयलें डिविनिटी देवा समेत ताचो संबंद बरो आसलो देखून तोच संबंद पेल्या कडेन मनशा कडेन बरो जाता तुमी कितलें देवाक लागीं सरतात तितलें हर एकल्याक तुमी पळय एकाच लेखान लेखूंक शकतात देवाक वळखनातले तांचे पराय आसतात चमचे आसतात तांचे पराय कितें आसतात गुंपू आसतात तांचे पराय हें आसतात थंड आसतात कोणेय खंयच्याच थंडांत आसल्यार हांव सांगता तुका देवाची वळख ना जेजूची वळख ना सीदा सांगता कांय भिरांत नासतना सुरूच हांव बद्द विरोध हांव कित्याक म्हळ्यार हें देवसाचें काम थंड म्हळ्यार कितें पंगड कोणे करचें एकवटावचें कोणें पवित्र आत्म्यान दुश्पटावचें कोणें सत्राय घे आजो ग्रूप ताचो ग्रूप तुमच्या वॉट्सॅपान तुमचे थोडे ग्रूप आसात तुमी मेळोन उलयतना तुमचे ग्रूप आसात तुमी शेअरिंग करचे थोडे ग्रूप आसात तुमी थोड्यांक मेळोन तुमी डिस्कस करचे ग्रूप आसात देवाक हें मानवाना सकाळीं ह्या भावाक हांव मेळ्ळो तो म्हणलो फादर तो आयला आतां हांवें ताका उलयतना तूं अशें उलोव हांवें सांगलें ना तुजें आनी म्हजें कितें आसा मात उलय कोणाचें म्हाका उलोवंक नाका कोणाचें म्हाका आयकोंक नाका सीदा सांगलें फादर ताका हांवें सांगलें बरें सांगलें आज आमी कोणाक मेळ्ळें म्हणटना आमचें उलोवणें हेरां विशयान कित्याक हांव बरो म्हूण दाखोवंक तस जाल्यांक तितके पयस दवरा कोण तुका मेळोवंक येतात आनी हेरां विशयान पिर्याद वाडून येतात ताका जाल्यांक इल्लें पयस दवरा आज तो हेरां विशयान तुका पाठ सांगतलो फाल्यां तुज्या विशयान पाठ तो हेरांक सांगतलो इल्ली भिरांत उपजाची आमकां देवाची वळख आसले देवा कडेन पयलो घट्ट संबंद दवरून रावतात आनी कितें निमाणे वास हांव तांचे मागणें आयकता आनी ताका राखता हांव एक 5व्या सारुरुका सारको म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातलो कितलें उतार बसवणे पळयांनी म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातलें आज हांव सुफळ जालां या जाता जाल्यार भाव भयण देवा वरवीं न्ही आनी खंयच्या कोण्या वरवीं जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या वरवीं देवाच्या उतरां वरवीं सथा वरवीं निती वरवीं मोगा वरवीं कृपे वरवीं उजवाडा वरवीं आत्म्या वरवीं दुसरी वाट ना काल त्या भयणीक हांवें सांगलें पवित्र पुस्तकांत सगळो देवूच आसा बाये म्हळें हांवें तिका सगळ्या पवित्र पुस्तकांत देव आसा बाये देव आसा आनी देव कितें जावन सगळें पवित्र पुस्तकांत आसा देवाची सकत आसा जानवें आसा कृपा आसा उजवाड आसा मोग आसा काकळूत आसा दया आसा कितें देव जावन आसा तें सगळें पवित्र पुस्तकांत आसा आनी तूं आसा तूं आटापण आसा लिपोवन आसा
देखून तो उपरांत सांगला 10वी वर्ड समारोप दिला. समारोप इतलें सांगल्या उपरांत ती थोड्यांक समजना जाल्यार देवाचें उतर कितें म्हणटा एका समारोप आसा. जो कोण शाणो आसा तो ही उतरां समजून घे. सगळ्यांक समजना. उडोली भावान सांगलें न्ही की आनी कालें सांगचें म्हाका गुत्तू ना गी. उडोली भावान विमर्श केलो त्या विशयान उल्लेख केलो. हांगा सांगता उलयता उलयता तुमच्या मोतीन थंय चिंत ना आनी कालें सांगचें म्हाका हें वाचलां तें वाचलां म्हाका हें कळीत आसा तें कळीत आसा. हांगा देवाचें उतर 17 दिसा जो कोण शाणो आसा इल्ली जानवाय आसा तो ही उतरां समजून घे. देखून येदो सांगलें सकट समजून घेवं. जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिकोव. देखून भाव भयणीन केवळ उतार आयकल्या पावना गुंडायन ताचो अर्थ शिकोव. कित्याक सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट प्रामाणीक मनशां तांचेर चलतात पूण पातके मनशां तांचेर आतलोन पडतात. देवाचे वाटो नीट ये पुढे देवाच्या उतरांचे तुवें जिवीत बांदून हाडल्यार तुका फाल्यां दुबाव ना. हांवें सांगलें दुबाव कळ्ळें बाबाट घट कर दुबाव पयस कर वायटा वेगनांतलें सदांच तो वा भावार्थ घट कर दुबाव पयस कर वायटा वेगनांतलें. कोणी कितें सांगून ये पुटी तुका पळय पुस्तकां मुखार सता उगड्या जाल्यार कोणाचें तर्क वाद विवाद कितलोय आसून तांकां करूंक सोडा भाव तुमी तातूंत मेतेर जायनाकात. तुमी तुमच्या भावार्थांत घट्ट रावा. तुका जानवाय मेळ्ळ्या पवित्र पुस्तकाद्वारे. तूं आदलोन पडा न्हय घुसपट गोंदळ जायना तुज्या जिवितांत. पूण उरलें मान कितें वाचलें पूण पातकी मनशां तांचेर आतलोन पडटा. कोण देवाचें उतर स्विकार करिनात ती पातकी म्हळ्यार देवाच्या उतरां विरोध गेल्या वेळार तूं पातकी तुका आतलोन पडटा. आज एक भावार्थ फाल्यां एक भावार्थ. आज इल्ली चिरूकाय फाल्यां आनी इल्ली चिरूकाय. आज इल्ली उर्बा फाल्यां ना उर्बा. आज एक मौन फाल्यां ना मौन. आज याम जाता फाल्यां नाकाम जाता. आज आयक्याम जाता फाल्यां सोडचोडयाम जाता. आज कितले जाणां चंचल जाल्यां चंचल चंचल जायनाका कांगल जायनाका आसतलो पंत पोरया गिन्स हांव. चंचल जायनाका कंगल जायनाका आसतलो पंत पोरया लागींस. कोण सांगता जेजू वळखलो चंचल जायना कंगाल जायना. देखून ताणें सांगलें जुवांच्या वांजोल्या वसवर 14 वळी 1 तुमी भियोवचे न्ही तुमी कळवळचे न्ही. कितें करी जाय आयका तुमी कळवळची गरज ना. देवाचेर विश्वास दवरा. मुजेरी विश्वास दवरा. जेजूचेर विश्वास दवरा म्हणटा. पळय कळवळची गरज ना. देवाचेर तुमकां विश्वास आसा तर जेजूचेर तुमकां पातयेन आसा तर कळवळची गरज ना. विश्वास दवरू देवाचे विश्वास दवरू जेजू विश्वास दवरू आत्म्याचे विश्वास तो. देखून हो विश्वास तुका येजे जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत कितें सांगता जेजू पयलो वर्तोपदेश कितें म्हणलें जायते फावटी आमी आयकलां काली वाचून काडया. मार्क चॅप्टर 12 वर्स 28. शास्त्रा मदलो एकलो जेजू साधुसेवा लागीं करतलो त्या तर्काक कान दिवन आसलो. जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सर उपादेशा भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. पयलो 1 is 1 1 नासतना 2 स्टार्ट जायना भियेनाकात. कोणी 2 तो स्टार्ट केल्लें आसा स्टार्ट जायचें जाल्यार हय मू. देखून तुका धांवूंक कसो 1 2 3 म्हणटात वय मू. 1 म्हणा नासतना 2 3 कोणी धांवता ते कित्याक धांवनात. 1 म्हणून ना स्टार्ट दिवना. देखून हें 1 स्टार्ट जायना जाल्यार 2 कांय उपकारा पडना. 1 ते 1 देखून पयलो कितें जेजून ताका जाप दिली पयलो उपादेसो आयक तूं इस्राएल आयक इस्राएला म्हज्या परजे कोणाक सांगूंक वचनाका. देवाची परजा कोण न्ही आनबावट तांकां कांय फरक पडना वचनाका. सर्वेस्पर आमचो कोण देवाची परजा म्हणटात कोण जेजूची म्हणटात क्रिस्ताची म्हणटात तांकां ये तांच्या मतीक हाडा उडासा काडा. कितें तें सर्वेस्पर आमचो देव तो एकलोच धनी सगळ्या तुज्या काळजांत. तुका काळीज आसा तर सगळ्या काळजांत सगळ्या तुज्या आत्म्यांत सगळ्या तुज्या मोनांत आनी सगळे तुजे सक्तेंत. हांगा कुडींत म्हण ना पळयात सगळ्या कुडींत तुजो मोकर म्हणून ना सारकें का. सगळ्या तुज्या काळजांत सगळ्या तुज्या आत्म्यांत सगळ्या तुज्या मोनांत आनी सगळे तुजे सक्तेंत. सर्वेस्पर कुडी भितर उपजाचे स्वतान आनी आत्म्यान मागणें करूंक
तुज्या मनांत केन्नाय तीच जाणव सर्गीचें जाणव तुज्या काळजान तो मोग दैवीक मोग तुज्या कुडींत तें बळ पवित्र आत्म्याचें बळ हांवें एक शिकोण आयकून आसलो पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें म्हणटाना तुमी एकूच काल प्रिचार जायनात तुमकां बळ मेळटलें म्हळ्यार जी जबाबदारी तुमकां दिल्या ती जबाबदारी करून तुमी चुरूक जातले आतां म्हणून आतां पवित्र आत्म्याचें देण एका आतां गोबायलां आसात बायलेक मेळ्ळें तर ती एकदम पवित्र आत्म्याच्या बळान कितें जातली तिची जबाबदारी पाळून कुटुंबांत चुरूक जातली त्या घोवाचेर आयलो म्हणटाना तो चुरूक जातलो ताच्यो जबाबदारी पाळूंक ताचें कर्तव्य पाळूंक नाजाल्यार कितें करता दुसऱ्याचें ना कितें म्हणटा सोमार येताना म्हणटात न्ही कितें म्हणटा आळसाय पवित्र आत्मा आयल्यार पोरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मो करपा दिता पोरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मो देखीन पवित्र आत्म्याचें देणें लाभलां म्हळ्यार हो काल म्हणसर रांदतलो आज हांगा प्रिचार जाला म्हणून अर्थ न्ही रांदतलो आनी की वर्त्या उर्बेन उमेदीन मोगान आनी की चड आनी चड देवाच्या आदारान कुरपेन आशिर्वादान आनी की बरें करता बरें करूंक शकता आनी एकलो सेवा दितलो ताका पवित्र आत्म्याचें देणें मेळना म्हणटाना उर्बेन सेवा मोगाची सेवा करूंक शकता गायतलो पवित्र आत्म्याचें देणें मेळना जाल्यार आनी की चड आनी चड वळून न्ही बैलांची आनी पाडक्यांची बलिदानां तुका नाकात आमच्या वांटाची ती करूंक आनी की उर्बा उमेद आमकां लाभता देखून हांगा वस्ते रितीन तुमकां कळना विविध देणी कोण दिता कोणाक दिता कित्याक दिता समेस्तांच्या आदाया पासून देखो हर एका सेवेंत पवित्र आत्म्याचें काम आसा भाव हर एका सेवेंत खाली उतार दितल्या सवेनी वाचतल्यांक की वेगळी खाट दिते पवित्र आत्मे चकड्यान तुमकां येना ते तक्षण हांगा येपटी सांगात जाल्यार 5 सेकंडां भितर ही भुरगीं इतलें पवित्र आत्म्याचें कोणा देण्यान हांगा येवन बसया तुमी पळय ताका सगळो बायबल उत्पत्ती ग्रंथ म्हणटा तो हांगा उगडापणान सोदता जायना तें देखून आज सगळ्या तुज्या मनान काळजान सक्तेन आत्म्यान म्हणटाना कुडी न्ही कुडी भितर ती उर्बा उपजायची भावार्थ उपजायचे धनवाय उपजायचे मात्र न्ही ती चिरूकाय कितें म्हणटात तुजें मन भरलां त्या स्वताच्या जानवाय नितीच्या जानवाय तुजें काळीज भरलां त्या वर्त्या दैवीक मोगान तुजी कूड भरल्या त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आनी तुजो आत्मो पवित्रपणांत भगेनपणांत आसा न्ही लालेता त्या आत्म्याक ताजे सवय आसूंक रावूंक हें जायची चिंताप तुज्यान म्हणजे चिंताप न्ही खाली म्हणटात हें जिवीत सदां म्हणत हांव म्हज्या बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान केन्नाय म्हाका बगूंक नजो बाप ना पूत ना पवित्र आत्मो ना म्हणून हांव एकलो म्हणून केन्नाय बगूंक नजो त्या दाळा मात्र तुवें म्हणयत तुजें थंय ताजें हजारपण दुसरो तो आनी एक दुसरो हो तुजो करताय तसो तुज्या पेल्यासो तुवें मोग तितलोसो तुजो तुका देवावनी चड तुजो मोग आसा गे तुका सांगा आमकां देवावनी चड मोग आमचोच स्वता आसा गे आमकां आमी देवकान घेतला गे करता थोडे तांचे वडोवन तुमच्या हातांच्या कृत्यांक म्हणून आयकलें न्ही आनी तसल्यांक तांकांच तांणी देवकान घेतला जाल्यार तांकां देवाचो मोग ना पेल्याचो मोग ना हेरांनी तांचो मोग करीचे नमस्कार करीचे नमस्कार ना म्हणजे मुस्कार ना म्हाका मुस्कार ना म्हाका मुखामण पूण तुमी करचे म्हाका नमस्कार कित्याक तांकांच तांणी देव केला हांगा देवाच्यो तितलें सांगता कितलो तूं तुजो मोग करताय कितली तुका तुजी जबाबदारी आसा कितले तुका तुजो हुस्को आसा कितलो तुका न्ही हाजे पयलीं सांगला न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 12 जें कितें हेरांनी तुका करीजे म्हण तूं कशी व्हरता तें तुवें हेरांक करीजे म्हणटा देवाचें उतर मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 12 देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा हय तितलेंच पयलीं तूं स्मायल दी दुसरें ताणें पयलें स्मायल दिवची मागीर हांव दिता म्हळ्यार एक मेट तूं चल आनी तो तुका 2 मेटां सोलोंग करता जाल्यार तें सांगता आसा न्ही गे जी न्ही बदलापणाचो परिणाम म्हळ्यार आयकला न्ही तेणी कोणी तुका 1 मैल सोलोंग करता जाल्यार सांगता 2 मैलां एक कोणी कोट व्हरता जाल्यार तुजो शेलोय ताका म्हळ्यार भाव भयण हाजे विशीं गूण शिकोवन तुमकां मेळटा वस्ते रितीन सगळ्यांच एकाच रितीन
हाजो येयल्लो चड ताजो येयल्लो उणो न्ही सकळ कसो पळय देव देवाचें उतार सांगता न्ही कोठ्यांचेर पावस पडासो करता बऱ्यांचेर सूर्य उदयसो करता तूं जें बरेंपण तूं दाखय तितलें तो आनी एकलो बरो आसून बेरो आसून ते ताका ते लेक तो दिवन दी देखून आमचें बरेंपण आमी दाखोवचे खातीर तितलेंच एकल्याक चड एकल्या उणें एकाच लेखान देखून जो आसा तो सह म्हणल्यार सरस्परा देवाक सगळ्या काळजा म्हणून सकतना आत्म्यान आमी मोग करता वय तर आसता कितें ताका स्थान मान महिमा दिवंक आसा ती पयलीं आमी ताका दिल्ल्या वरवीं ताजो आदार आशिर्वाद करपा आमकां लाभता ती कृपा आमी जोडल्या तर हेरांच्या गरजान पावोवंक आमकां वाटूक ती जाता देखून असलें जिवीत देवाचे उतार स्विकार केलें आमी सर्वांक देव दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन आमचो